केरिया खांडेपार हंगा राखणे म्हणत कोसळून बांबोळे प्रियळ माशेल भागात उदकाचो उणाव जाला. ह्या सगळ्या गोष्टींकडेन मुख्यमंत्री स्वतः लक्ष घालता. आपले मतदारसंघा वांगडा फोंड्या भागातय जंय उदक ना थंय लोकांक जाता ते परी मजत करपाचे आपणालो यत्न चल्ला. सरकार आपल्या परी सगळी मजत करतात आनी थंय चल्ला ते काम फाल्यां मेरेन पुराय जावन लोकांक बेगोबेग उदक मेळोवंक दिवपाची सरकारची मोख आसा अशें मंत्री गोविंद गावडे हांणी सांगले. ताजो इफेक्ट चडसो तुजी एरिया जाल्लो आसा, तुजी कन्स्ट्रक्शन चड जाल्लो आसा, बरोबर. अशा खातीर तुमी कितें प्रोविजन केला? म्हजे कडेन जितलो जाता तितलो प्रयत्न वेगळ्या वेगळ्या भागांनी टँकर्स धाडून आमी उदकाचो विशय जो आसा तो आमी सोडोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. हांव पर्सनली ह्यो सगळे मॅटर्स फॉलोअप करतात. म्हजो मोबायल जर पळय ते एजेई कडेन कम्युनिकेशन, इवन आमी प्रायव्हेट टँकर सुद्दां अरेंजमेंट केल्ले आसात. म्हाका एक खबर आसा की प्रायव्हेट टँकर सुद्दां जर आसले जाल्यार उदक फिलिंगाचो हो लायनी रावचे पडटा. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हजे सबंद ह्या म्हजे प्रियळ मतदारसंघातल्यात म्हणू नाकात किंवा फोंडे तालुक्यांत जे जे उदकाचो तुटवडो आसा, आज पावसांचे स्प्रिंग्स आसात, बांयो आसात, त्या बांयचो तुमी वापर करचो. कारण सरकाराच्या हातान मॅक्झिमम कितें जाता तितलें आमी फास्ट उदक डिलिव्हरी दिवपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा. म्हाका दिसता फाल्यां इव्हिनींग म्हणल्यार सगळ्यांक उदक उदकाचो जो रुटीन जो पायपलायनीचें उदक येवपाक जाय तें येतलें आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी काम चालू आसा. एट द मोस्ट इट वील बी कमींग ऑन ट्युसडे. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान जे जे काही गोश्टी समस्येचे प्रॉब्लेम म्हजो मोबायल हांवें ओपन दवरलेलो आसा, एसएमएस सिस्टम आसा, हांवें जे जे कोणाक सांगता तांकां आमी सरळ सांगता पण जातलें जातलें फटींगपणे करपाक, कारण लोक खूब आहा आनी एका बरोबर सगळ्यांक उदक ना. त्या टायमाचेर आमी जितलें जाता तितलें आमी दिवपाचो प्रयत्न करतात, पूण आमी टँकर सगळ्यांक लागिल्ले आसा. पण पायप बेगीन जातलें अशें दिसता तुमकां? हय, म्हाका दिसता फाल्यां म्हळ्यार जावपाक जाय. कामाचें हें पळयलां तांकां मातशें कमी कशें आसा पावस, फाल्यां म्हजे हिसपान फाल्यां जावपाक जाय, परम तरी उदक मेळपाक जाय अशें म्हाका रिपोर्ट आसा. चडसो आतां बोवाळ जो आसा तो फक्त बांबोळे खातीर चड आसा, बांबोळे लोकां म्हणजे पेशंटाक उदक मेळना, हाजे खातीर तुमी सरकारा कडेन कितें केलां? म्हाकाय दोन तीन अशे फोन आयिल्ले आसात की आमी सुद्दां वॉटर बॉटल सोडून आमी सध्या बांबोळे पेशंटाक आमी उदक दिता अशें म्हणून. पूण म्हाका दिसता ह्यो ह्या गोश्टी कडेन सीएम पर्सनली मॉनिटर करता ह्या संदर्भान, आनी हॉस्पिटलांक उदक दिवपाचो आमचो सातत्यान प्रयत्न आसा. कारण बाकीचे कडेन थोडशे, आनी हांव एकूच लोकांक एक विनंती करपाक सोदतां, थोडसो उदकाचो जो वावर हे जो वापरपाचो जो हे जे आसा तो मातसो थोडोसो कमी करचो. कारण सगळ्यांक जर आमी जर सांबाळून जर घेतले आनी कोणीनूच टँकर जेदे वेळाचेर वता थंय तांच्यांनी झुंडी घालची न्ही, आपल्याक जाय तितलेंच उदक घेवचें, इतलेंच म्हजे सगळ्या कडेन नमळायेची मागणी आसा. आनी हॉस्पिटलांत जे पेशंट जे आसा तांच्यांनी थोडोसो एक कळाव सोदचो, आमचे बेस्ट डिलिव्हरी दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडें.